मुझा बापा दैविक सत्ता देवा मोजा बापा मौनात मुझाए त्रास तुझे मौनात मुझाए त्रास तुझे दैविक सत्ता देवा मुझा बापा दैविक सत्ता देवा मोजा बापा मौनात मुझाए त्रास तुझे मौनात मुझाए त्रास तुझे राव तू सदा पाव तू माता राव तू सदा पाव तू माता असा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माता राव तू सदा पाव तू माता रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेजू मुझा सोम्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या काळजा मुझाए पीडार तुझे काळजा मोजाए पीडा तुझे दैविक मोगा जेजू मुझा सोम्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या काळजा मुझाए पीडार तुझे काळजा मोजाए पीडा तुझे राव तू सदा पाव तू माता राव तू सदा पाव तू माता रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माता राव तू सदा पाव तू माता रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या दैविक आत्म्याये पवित्रत्म्या दैविक आत्म्याये पवित्रत्म्या कुडीत मुझाय कृपेन माका कुडीत मुझाय कृपेन माका दैविक आत्म्याये पवित्रत्म्या दैविक आत्म्याये पवित्रत्म्या कुडीत मुझाय कृपेन माका कुडीत मुझाय कृपेन माका राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका
तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या रावणाचा तुझ्या येण्या सर्गींचा बाप जावन आसा स्वजिविताची झर आणि ताणें धाडिल्लो ताजो पूत जेजू जावन आसा स्वजिविताची झर आनी जेजूनच आमकां हें सत कळीत गेलां कोणी थान येला तो म्हजे शिंव आनी पियो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत उमाळटल्यो जिविताच्यो झरी म्हणून देखून ती जिविताची झर तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हर एकल्या ते उमाळा जाय तर बापान बसयलें तें धेने आमी जोडीच सगळीं हांव देवान येवची ती सकत आमी आपणायच सदांकाळ तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय रावोंक दिता म्हणल्यार त्या मजतदाराक पाराकलिताक पवित्र आत्म्याक आमी जेजूच्या नांवान बापा तावन जोडीच कोणाक पावस जाता जेजूक सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजे उतार पाळटल्यांक देवाक मानवाल्ली जिणी जियेतल्यांक देखून ती जिविताची जर वळता सर्गींत हांव बापाच्या सिंहासनांत देवाचे उतारस आमकां सांगता बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमकां देण्या रुपार तो दितलो म्हणून सात्वीक आत्मो म्हणजे सताचो आत्मो तो सताचो आत्मो तुजे सवय रावला तर संपूर्ण सताक तुका वन पायतलो सत तुका सुटका दितले आमी स्वतंत्र जातल्या सर ताच्या गुलामपणांत तावन आमी भायर येतल्या आनी जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तांकां खंयचेच नियम शास्त्र लागू जायना म्हणून आमी आयकले तसो पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार ताणें बसयला हेजें उतर सांगता जेजू पवित्र आत्म्याक बसयता ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका सत मानतल्यांक तो एकलोच संवसार सोडून धार म्हणून तोंडान उसारतल्यांक आनी ताका जिवंत उठयला महिमेवंत केला जैतेवंत जावन सर्गींच्या राजांत बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा म्हणून सत मानतल्यांक तें देणें ताणें बसयलां आनी आमी आयकलें उत्तम दान आनी तशें सर्वोत्तम देणें सर्गींत हांव येता स देण्याचें मूळ जावन आसचें बापा तावन तें येता त्याच बापाक आतां आमी उलो मारया आनी गावयांक तें गीत पवित्र आत्म्यान देवानी आमचेर सर्वांचेर हर एकल्याचेर जिविताची झर जावन वाळोनी आमच्या संग आतां रावोंक आमकां चलोवन व्हरूंक आमकां संपूर्ण सताक वन पावोंक आनी हर एक घडये म्हणल्यार बरी आमचे तावन आमच्या काळजांत तावन ती जिविताचे झर वाळाशें करूंक आमच्या ते हर एकल्यात येवन बिडार कर म्हणून ह्या घडये आमी बापाक उलो मारया त्या देण्या खातीर आनी गावया देवोन जिविताची झर जावन वाळोनी पवित्र देवोन जिविताची झर
जाऊन वाळो आत्म्या देवोनो ये जीविताची जर जाऊन वाळो पवित्र आत्म्या देवोन ये जीविताची जर जाऊन वाळो स्वर्गा राजा सागर मोगा फांदास पागरत स्वर्गा राजा सागरतो मोगा मानाचो पागरतो स्वर्गा राजा सागरत मोगा फांदास पागरत स्वर्गा राजा सागरतो मोगा मानाचो पागरतो आत्म्या देवोनो ये जीविताची जर जाऊन वाळो पवित्र आत्म्या देवोन ये जीविताची जर जाऊन वाळो संस्राक रूप तुवे दिले मनशाक जीवे तुवे हाडले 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 आत्म्या देवोनो ये जीविताची जर जाऊन वाळो पवित्र आत्म्या देवोन ये जीविताची जर जाऊन वाळो सतानी तिची वाट दाखय वाईट विघ्नातले आमकां निद्रा सतानी तिची वाट दाखय वाईट विघ्नातले आमकां निवरा सतानी तिची वाट दाखय वाईट विघ्नातले आमकां निद्रा सतानी तिची वाट दाखय वाईट विघ्नातले आमकां निवरा पवित्र आत्म्या देवोनो ये जीविताची जर जाऊन वाळो पवित्र आत्म्या देवोन ये जीविताची जर जाऊन वाळो Go down, down was what fucker, करपेच्या
संसार जाऊन वाळो आत्म्या देवो ये जीविताची सर जाऊन वाळो आत्म्या देवो ये जीविताची सर जाऊन वाळो पवित्र आत्म्या देवो ये जीविताची सर जाऊन वाळो जीविताची सर जाऊन वाळो जीविताची सर जाऊन वाळो इस्रायल परजा अरण्यात आसली आनी म्हजे विरोध आरोना विरोध शीन वसार आसली इजिप्तांत आमकां खावंक आसलें जेवंक आसलें जरा बस्त पियोंक आसलें तें आमी सुशेगाद आसल्या पण हांगासर अरण्यांत पियोंक उदक सयत ना सारकें खाण ना जेवण ना लोक मैजेचेर उपराटलो जाल्यार देवान मैजेक सांडून घालूंक ना कित्याक मैजेक देवान विसरलो देवान ताका बसयल्लें की आपूण तुज्या सांगता आसतलो म्हणून रावतलो म्हणून देखून देवच मैजेक ती पदवी दिता अधिकार दिता खडपातावन उदक भायर हाडयता जें कितें असाध्य म्हणलें तें साध्य करून दाखयता लोक त्या कुडीच्या तानेन वळवळतालो पूण आमच्या कुडीची तान भागोवंक देवान आमकां जाय पुरतें उदक दिलां पण आत्म्याची तान भागोवंक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें आमकां दिला देखूनच जेजून म्हळें कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशी येव आनी पिय आपणाक सतमंतल्याच्या काळजांत उमाळटल्यो त्यो वाळटल्यो त्यो जिविताच्यो झरी हें कशें साध्य ताका सतमंतल्यांनी घेवचो आसा पवित्र आत्म्या द्वारे तें साध्य म्हणजे जेजून दाखोवन दिलें देखून ह्या घडी आमी त्या उदकाक ताने येवया जिविताच्या झरीक आमी ताने येवया जेजून म्हणली ती उतरां हांव दिता तें उदक पियेता तो परतेन केदींच तान येवचो ना हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सस्नीक जिविताक उमाळून वाळटलें म्हणून ती जर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हर एकल्या तें उमाळूंक ह्या घडी परत त्यास पवित्र आत्म्या तान येवन आश येवन लाल येवन अत्रेगान आमी घावया काळीज म्हजें तान येलां तुका मन म्हजें आश येलां तुका येतू धन्या येतू सोम्या पावय म्हाका तूं त्या सर्गींच्या सुखाक तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका ये तू दुनिया ये तू सोम्या ये तो दुनिया ये तो सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा काळीज मोजे तानेला तुका
आशेला तुका मुझे चालेला तुका मुझे आशेला तुका मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मुझे चालेला तुका मुझे आशेला तुका पर्वतार देवंतु आयलो सीनाई पर्वतार देवंतु आयलो जळच्या बोलता तू लयलो जळच्या बोलता तू लयलो सीनाई पर्वतार देवंतु आयलो सीनाई पर्वतार देवंतु आयलो जळच्या बोलता तू लयलो जळच्या बोलता तू लयलो मोईजे लागी उलयल्यात म्या मोईजे लागी उलयल्यात म्या मोजा मोना उत्रान तुझ्या बरमोजा मोना काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मुझे आशेला तुका भरलेल्या तुवे बुजले भरलेल्या तुवे बुजले पीडे तसलेल्या तुवे गुण केले पीडे
मोजी खत बेजाराय पयस्कर मोजी खत बेजाराय दी तू म्हाका तुजी जिजसाय दी तू म्हाका तुजी जिजसाय काळीज मोजी तानिला तुका मन मोजे आशिला तुका काळीज मोजे तानिला तुका मन मोजे आशिला तुका ये तो दुनिया ये तो सोम्या ये तो दुनिया ये तो सोम्या पावई म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा काळीज मोजे तानिला तुका मन मोजे आशिला तुका काळीज मोजे तानिला तुका मन मोजे आशिला तुका जेजून समारियाच्या स्त्रियेक म्हळें म्हज्या उता सत मान बाये आनी तसो जेजू तिका सांगता देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजल्ली तर तूं ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो दोन संगती चड गरजेच्यो देवाचें देणें म्हळ्यार कितें जनान जावचें गरजेचें आनी कोण तें देणें तुका म्हाका आमकां दिता तें सती आमी जन जावचें गरजेचें तुका आनी म्हाका आमकां तें सत कळीत जालां जेजूनच आमकां बसयलां ताचो मोग करतल्यांक ताचे उपदेश पळटल्यांक ताका सत मानतल्यांक तें देणें ताणें बसयलां तें देणें आपणायल्या उपरांत जें कितें जेजून सांगलें समारीच्या स्त्रियेक तें देणें आपणायल्या उपरांत तुजें तावन म्हजें तावन आमचें तावन जिविताची झर उमाळटली म्हणजे आमकां जिवीत लाभतलें जीव हर एकल्या तें आसा पूण जिवीत ना जिवीत दिवचें प्रेरक आत्म्यान म्हणून आमी जायते फावटी आयकलां मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान हांव उलयल्लीं उतरां तुमकां जीव दितात म्हणटाचेच देखून तेंचो देवाचें उतर सत मानून ताणें कितें बसयलां तें जोडूंक ह्या घडये त्याच देण्याच्या दाताराक आमी उलो मारया तें देणें आमकां हर एकल्याक दिवन जीन भर ताका सत मानलेल्या वरी आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत ताणें उमाळून दी ती जिविताची झर ह्या देण्या खातीर आमी मागया आनी घावया चार
घेऊन तुका सेवा सद्वायेन तुझ्या परमोनार मोजा कृपेन परमाका दिवं तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवीदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रचनारा आत्म्या पदवीदारा भावार्थ गुंडकर धुमावो पोइस्कार वाईट वेगनातले संवाद स्तोरीवा भावार्थ गुंडकर तू भाव पोइस्कर वाईट विघ्नातले सदा स्तोनीवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवीदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रचनारा आत्म्या पदवीदारा वरडून तुका देभास माका तुझे ठाणे दीस पोइस्करे नाथा वर्णोक तुका देवास माका तुझे ताके देस पोइस्करीनाथा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवीदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवीदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गीच्या रचनारा आत्म्या पदवीदारा आत्म्या पदवीदारा आत्म्या पदवीदारा. ह्या घडये सगळे आमी बसचे आमच्या आमच्या जाग्यार आमी मागोवंक वता आमच्या आमच्या गरजां खातीर तुमच्या खासगी इराद्या खातीर तुमी मागा होय आनी कोणा खातीर आतां आमी मागोवंक वता जें कितें देव आमकां दाखोवन दिता त्या सर गरजां खातीर आमी मागता आसतना वय भावार्थान आमी मागया आनी हर एक मागणे जेच्या नांवान बापाक आमी समर्पीत केल्या नंतर गावया आमी श्लोक काकूत तुजी दाखय जेजू मोगाळा.
तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा ठाकूर तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा. ह्या घडये कोणातय भे आसा, भिरांत आसा, कावजेनी आसा, आकांत आसा, कंत आसा, ह्या फाल्यां कितें जायत म्हणलें चिंता आसा जाल्यार तुमी उबे रावा. खंयची ती कंत कसलें ते भिरांत जावं दी तुमकां आसा तर ह्या घडये उबे रावा. कित्याक जेजून एकल्यानच आमकां आज आमकां धैर्य दिलां, भिये नाका, हांव आसा म्हणून. फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्या विशयान भिरांत नाका. आईची कंत आजीक पुरो म्हळ्यात आनी देखून कोणायकी खंयच्या विशयान पयना विशयान गी, तुमच्या मुखल्या तुमच्या कामा विशयान गी, या तुमच्या भुरग्यां विशयान गी, कोणा विशयान कसली कंत तुमकां आसा जाल्यार बेजाराय आसा, या तुमकां भिरांत आसा, कावजेन आसा, आकांत आसा, आतुराय आसा, ह्या घडये उबे रावात. कित्याक तुमची कंत म्हजे सोडा, हांव तुमची जतन घेता म्हणून जेजून आमकां आज आमकां आश्वासन दिलां, आज आमकां ताणें बसयलां. देखून ह्या घडये कोणाच्या मतींत कंस आसा, कोणाच्या काळजांत धडधडे आसात, भिरांत कावजेनी आसा, ह्या घडये देवाचें उतार तुमच्या काळजांत रमोव दी, ताजी भासवणें तुमच्या मतींत कसोव दी. आनी ह्या घडये कितें भिरांत कावजेनी आकांत तुमच्या तें आसा, ह्या घडये संपूर्ण तरेन जेजूच्या नांवान तें तुमच्या तोंड संपूर्ण तरेन पयस सरून दी आनी जेजूच्या पांया तळा पडोवन दी. म्हणून जेजूच्या नांवान ह्या घडये तुमकां आदार दिवंक, आशिर्वाद दिवंक, कृपा दिवंक, धैर्य दिवंक, बोल दिवंक, भलायकी दिवंक, सुटसुटीत करूंक बापाक आमी उलो मारता आनी गायता. तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा ठाकूर तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा. उबे रावलीं सगळीं बसात. आयच्या दिसा आमी आयकलें जेजू त्या समारीच्या स्त्रिये लागीं उलोवन आसा. बापान बसयलें देणे कोण आशेतात उबे रावात. आनी ती जर तुमच्या काळजांत उमाळ जाय तर जेजू सत मानतल्याच्या काळजांत हांव जिविताच्यो जरी उमाळटल्यो म्हणून ताणें आज आमकां आश्वासन दिलां. देखून त्यो जरी तुमच्या काळजांत उमाळा जाय तर ह्या घडये तो निरंतर त्यो जरी जिविताच्यो जरी, मोगाच्यो जरी, कुरपेच्यो जरी, जानव्याच्यो जरी, शांती समाधानाच्यो जरी, ताय काकुलतेच्यो जरी, उजवाडाच्यो जरी वळा जाय म्हणून कोणाक तें भक्ता उबे रावात. ह्या घडये त्या पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार हांगा आसल्या हर एकल्याक तो ताजे पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें देणें फाव करून दी म्हणून बापाक आमी उलो मारता. बापा तुजो मोग करतले आस, तुज्या भुरग्यांक तुका वळखल्या, तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मोग करतल्यांक, ताजे उपादेश पाळटल्यांक, ताज्या वाटेन चलतल्यांक, ताजी खुशी पाळटल्यांक बापा ह्या घडये ती तुज्या मुखार उबे आसात. आमकां तुजो पवित्र आत्मा दिल्या शिवाय आमी तुजी भुरगीं जायना. जांकां तुजो पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता तीं जाता तुजी भुरगीं म्हणून तुजे उतार सांगता. देखून हर एकल्याच्या काळजांत येवन तुजो पवित्र आत्मा भिडार करून दी. आनी ह्या घडये तुका सत मानलेल्या वरवीं तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक आमी सोडून आमी स्वीकार केल्ल्या वरवीं ह्या तुज्या भुरग्यांच्या काळजांत तावन त्यो जिविताच्यो जरी उमाळून दीत म्हणून बापा तुज्या त्या ध्यानाक आमकां सर्वांक तूं एका ध्याना रुपार, सक्ती रुपार हर एकल्याक तुज्या समोर उबे रावल्या हर एकल्याक तूं फावो कर म्हणून आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान. आमेन. ठाकूर तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा ठाकूर तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी म्हाका जेजू दयाळा. सगळीं बसात. कोण ती आवय बापा या कुटुंबाची तुमच्या परगांवांत आसलेल्या भाव भयण्यां खातीर कुटुंबादारां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात. ह्या घडये उबे रावात. प्रत्येक तरेन गल्फ राष्ट्रांनी कोण त्या झुजा वरवीं आज आकांतांत आसात, भिरांतींत आसात, कावजेनींत आसात, तांचे खांब येता म्हणली भिरांत, ह्या तांकां थंय जावन गांवाक येवंक जायना म्हणली भिरांत, कशें कितें जायत म्हणली भिरांत तांकां आसा. आमच्या कुटुंबाच्या साहित्यांक ती वावर करूंक गेले आनी थंय परगांवांत ती थंयसर जावं पुरो झुजा वरवीं आज ती धैर्य सांडून आसात, कधी बेजारांत आसात, भिरांत कावजेनी तांकां दोसता.
त्या खातीर वय आज तांच्या खातीर आमी जे देवाक उलो मारया खंय सत्य आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबाची सक्कट तांच्या भोंवतणी वय देव आपणाची वय वय घालून दी मात्र न्ही आपल्या देवदूतांक रक्षक दुतांक तांच्या भोंवतणी रावंक धाडून दी खंय सत्य असल्यार सुरक्षीत सोम्याच्या हातांत वय सोमी तांकां राखून सांबाळ व्हरून दी म्हणून ह्या घडी आमी तांच्या खातीर मागया वय बापा सगळो संवसार तुज्या स्वाधीन आसा तुवें म्हळें आकाश म्हजें सिंहासन धर्न म्हज्या पांयांचें मनय तुवें सर्ग आनी संवसार रचलाय मात न्ही रचलेल्या हर एका रचण्याचें तुका आसा पदवी आनी अधिकार देखून तुज्या भुरग्यांची तुंत जतन कर तांकां राखून व्हर सांबाळ व्हरून तांचे पांय पत्र आदाळनाशें खंयचो दुस्मान तांकां लागीं येनाशें खंयचेच वायट तांकां विघ्न तांकां लागीं येवन तांकां दोशीनाशें तांच्या भोंवतणी वय तुज्या त्या दैवीक उज्याचो फागोर तूं उबो कर आनी कसलेंच ह्या संवसाराचें वय तें नश्ट्यांतावन ह्या दुश्ट्यांतावन अधर्म्यांतावन कितें वायट येता तें तुज्या भुरग्यांच्या लागीं येनाशें ह्या सर कुटुंबाच्या सर सान्यांक खंयसर आसल्यार तांकां तूं राखून व्हर सांबाळ व्हर आनी तुज्या देवदूतांक रक्षक दुतांक तांच्या भोंवतणी वय काम करच्या जाग्यार पयन करतना तांच्या सांगाता मुखल्यार फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तांची जतन करूंक तूं धाड म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी तुका उलो मारता आनी गायता तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा सगळीं बसात कोण परगांवांत रजे आयिल्लीं गांवांत आसात तांची टिकेट बूक जाल्ली आसा पूण आज संवसारा जावच्या अनावता वरवीं आज तांच्यो टिकेट तांकां कॅन्सल करच्यो पडल्यो ह्या पयन तांचे फाटीं घालीचें पडलें तशें कोणी आसा जाल्यार ह्या कडेन उबे रावात ह्या दिसांनी कोणी पयन करचें आसा जाल्यार वय तीं उबी रावात कोणाची टिकेट बूक जाल्या या कोणाक पयन करूंक आसा ह्या दिसांनी ह्या हप्त्यांनी ह्या म्हयन्यांत वय तीं उबे रावात सर बंद जाल्ले वांटो ह्या दिसा जेजू उक्त्यो करतलो आनी खंयसर कितें अवघड आसा तें सक्कट तुमच्या तोंड पयस करतलो आनी तसो वाट देखून तुमकां खंय वचूंक आसा ती वाट तुमकां सलीस करतलो जेजूच्या नांवान आतां आमी बापाक उलो मारूंक वेता वय बापा सगळ्या संवसाराक कितें वायट घडटा म्हणलें तूं पळोवन आसा कित्याक तुजे दोळे सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी सर परस जळीत म्हणल्यार आमी जनाव देखून कोण कितें वायट ह्या संवसाराक हाडूंक पळयता म्हणलें तुका कळीत आसा देखून ह्या घडये बापा ह्या पयन करतल्या सर तुज्या भुरग्यांक तांच्या वावरा खातीर बऱ्या फुडारा खातीर कितें अडकळ्यो आसात वय त्यो तुका कळीत आसात देखून तांची वाट तूं उक्ती कर वय तांकां खंय वचूंक आसा थंयसर वचूंक कसल्योच अडकळ्यो नासतना वय तुमचो तांकां सांगात दिवन वय कशें तुवें आब्रामाक सांगात दिलोय तुवें बसयल्या त्या गांवाक तुवें ताका व्हरून पावयलय त्याच भशेन ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं सांगात दी खंयसर तांकां वचूंक आसा थंयसर शबीतायेन वचून पावोंक तुमचो तांच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन वय तांकां व्हरून पावय म्हण बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका आमी उलो मारता आनी गायता तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा सगळीं बसात फाल्यां सुरू जावची ती सुटकेची रेतीर त्या रेतीरेन भाग घेतल्या पासत प्रत्येक तरा मागोवंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात ती रेतीर चलोवन व्हरतल्या हांगासर 7th आसलेल्या भाव भयण्यां खातीर मागोवंक कुशी व्हरतले उबे रावात वय सुटकेची ती रेतीर संपूर्ण तरान आयिल्ल्या हर एकल्या सुटका लाभ जाय महात्म्य देवाच्या उतार दितल्या सर्वांक देवाचें संपूर्ण संरक्षण वय तें कितें रक्षा कवच म्हणलें तें संरक्षण हर एकल्याक देवान दिशें मात्र न्ही हांगासर सेवा दितल्या सर्वांक संपूर्ण तरां वायटां विघ्नांतल्या अनवरांतल्या अवघडांतल्या सेतांच्या त्या कुयुक्तांतल्या कुतंत्रांतल्या सर तांच्या नासांतलें वय देवान राखून व्हरच्या खातीर ह्या घडी आमी प्रत्येक तरान मागया वय बापा भुरगीं येतात तुजी तुका वळखूंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावंक कितें वायट तांच्या जिवितांत जालां जावन आसा वय आनी मुखार जावचें आसा तें सकट तांकां जाणा जावंक तुवें वाटूक ते केल्या ह्या रितेरे मारिपांत देखून तुज्या सेवाक मारिपात ती सतां तांकां कळीत करता आसतना वय बापा कोण ह्या रितेरेंत हजर जाता तांकां सर्वांक संपूर्ण तरां सुटका जोडच्या खातीर तांणी महात्मी चलोवन व्हरच्या आमकांय संपूर्ण तरान तुजो आदर आनी आशिर्वाद सांगात तूं दी खंयच्याच वायट घडाना जावन खंयच्याच तरेन खंयचोच काळोख आमकां लागीं येना जावन कोणाचें कितेंय द्वेश राग अहंकार आनी कितें सैतानाक संबंद जाल्लें कितेंच काळोखाची खंयची सकत कोणा मुखांतर आमकां दोशीना जावं देखून ह्या सुटकेच्या रेतीरे वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें बसयल्ली ती सुटका स तुज्या भुरग्यांक हांगा येवन तुका वळखल्ल्यांक आयकतल्यांक तुजें उतर सत बांदतल्या हर एकल्याक तूं लाभाशें कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन
काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा. सगळे बसात. तुम्ही बिडारकडच्या घराचेर तुम्ही कृषीकडच्या जाग्याचेर मात्र न्ही तुमच्या कृषीक तुमच्या वय गरजांक देवान दिल्या त्या उदकाच्या बायांचेर जावं उक्त्यो बायो बोरवेलां या आनी कोणी ती बोरवेलां कोणूक येतात तांच्या त्या योजनाचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावात. वय आमी करच्या हर एका कृषीचेर आमी करच्या हर एका वावराचेर आमी बिडार करच्या हर एका घराचेर आमकां देवान फावो केल्या त्या जाग्याचेर मात आमी खंयच्या खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर आनी आमी करूंक वेच्या त्या पैनाचेर आनी कितें आमकां देवान आमच्या हातीन दिल्या ती जबाबदारी ती पाळूंक देव आमकां आदार आनी आशिर्वाद करपा दिवन मागूंक येता आसतना वय बापा ही सर भुरगीं उब्या रावल्यांत तुजो आदार जोडूंक तुज्या नांवान तांणी केल्या वावराचेर वय तांणी तुजो आशिर्वाद मागता आसतना तांच्या वावराचो फळ तूं तांकां फावो कर बापा. वय तुजें उतार सांगता जो मनीस सरस्पराब येता आनी ताच्या वाटान चलता तो भागी ताच्या वावराचें फळ ताकाच खावंक मेळटलें म्हणाय देखून आमच्या हाताचो वावर तूं सुफळ कर महात्म्या तुजे सेवेंत असल्याचे हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद घाल. जी सेवा उक्त्या मनान वय उदारपणान खालत्यापणान ती करनासत त्या सहसेवकांचेर उतार दितल्यांचेर उतार वाचतल्यांचेर गायन करतल्यांचेर संगीत खेळटल्यांचेर महात्म्यान हांगासर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर सर रितीन ही रेतीर मांडून हाडिल्ल्या आनी त्या रेतीरे खातीर कुजनान तशेंच भायर भितर हर एका जाग्यार म्हणल्यार बरी वावर करतल्या सर भाव भयण्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. मात्र न्ही आमी खंय आसल्यार परगांवांत आसून वावर करता जाल्यार गांवांत आसून वावर करता जाल्यार आमच्या वय घरा आमच्या कुटुंबादारांक सांगाता घेवन आमी वावर करता जाल्यार वय खंयसर आमी वावर करनासा थंयसर बापा तुजें हजरपण त्या हजरपणान सदांच आमी आसूंक त्या उजवाडांत आमी जियोंक आनी केल्लीं सर खामां सुफळ जावच्या खातीर आमी केल्ल्या सर वावराचेर करूंक वेच्या सर वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता आनी गायता. काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा. सगळें बसात काडलें रीण आसा जाल्यार कोणी रिणांत आसा जाल्यार उबे रावात. काम नातल्लीं आसा जाल्यार उबे रावात. भाड्याच्या घरा कोण जियोन आसात उबे रावात. भुरग्यांचे दैननातली कोणी आसा जाल्यार उबे रावात. काजारी जिविताक जिने सांगातीन एक कोण सोदून आसा ती उबे रावात. ह्या घडये देवाच्या भुरग्यांक देव कितें सोने खरी ना म्हणून ताणें आमकां सांगलां. वय हर एका गरजान तो तुका म्हाका आमकां पावता. देखून असल्यो गरजो कोणाचे आसा जाल्यार कोणाचे रीण आसून ते रीण फारीक करूंक कस जातात. खाडिल्ले लोन वय फारीक करूंक कस जातात. ह्या काम नासतना बेकार आसात जाल्यार वय कामाक तुमी सोदून आसात जाल्यार विजा खातीर कोणी राखून आसात जाल्यार ह्या कडेन उबे रावात वय जिने सांगाती खातीर ह्या सांगात्या खातीर कोणी आशेवन आसा जाल्यार मात्र भुरग्यांच्या देण्या खातीर कोणी आशेवन आसा जाल्यार मागोवन आसा जाल्यार उबे रावात. ह्या घडये वय यांच्या सर्वांचे देवाचो आशिर्वाद आमी मागोवंक वता. बापा तुज्या उदारपणान वय मळबाच्या दारां तूं उक्तीं कर. ही सत तुजीं भुरगीं तुका वळख खाल्लीं तुका सत मानची तांचे गरजान तूं तांकां भाव वय तांचे रीण फारीक करूंक लोन फारीक करूंक मात्र न्ही वय कोण भाड्याच्या घरा आसा तांकां स्वंत तांच्या घरांत येवन बिडार करूंक वय बापा कोणा भुरग्यांचें देणें ना भुरग्यांचें देणें तुवें दिवचें. भुरगीं सरस्वतीचें दान कुशीचें फळ तुजें देणें म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून भुरग्यांचें देणें तूं तांकां फावो कर बापा. मात्र न्ही आनी कोण खाम सोदून आसा दिसपडतो ग्रासा खातीर बऱ्यांतलें बरें खाम तूं तांकां फावो कर बापा. आनी कोण वय खंयच्या कश्टांत आसा तुका कळीत आसात ह्या उब्या रावल्ल्या तुज्या भुरग्यांक कितें गरज आसा तें सक्कट तुज्या उदारपणान तूं फावो कर म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा.
बसा तुमच्या कुटुंबात कोणी आसा तर वायट सवयांक बली जाल्ली या देवबिरान नासतना मागणे करिनासतना या रितीन तांकां कांयच वय इंट्रस्ट नासतना या तांकां मागणे करूंक नाका देवाचे उतार वाचूंक नाका या रितीरेक येवंक नाका तसलें कोणी आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबात वय तांणी देवबिरान जोडचे खातीर तांणी वेगळी हांगासर येवन रितीर करचे खातीर तांकां देवाची संपूर्ण वळख जावचे खातीर महात्मे तांणी देवाचे उतार वाचून सत जाणां जावचे खातीर कोणी मागोवंक खुशी व्हरता तर उबे रावात तुमच्या कुटुंबात कोणी आसा सैऱ्या कोणी आसात या तुमकां कळीत आसा कोणे हांगासर येयचे वय देवाचे उतार आयकून देवाक वळखाचे जेजूक सोमी सोडवंदार म्हणून तांणी स्विकार करचे तांच्या कुटुंबात एकवटेचे मोगेचे उजवाडेचे महात्मे तांकां त्या पवित्रात्म्याचे देणे लाभून वय तांच्या काळजांत त्यो जिविताचे झरी उमाळाचे म्हणून कोणा खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात आमी मागया जेजूच्या नांवान वय बापा तुवें बसयलाय तें देणे पवित्रात्म्याचें देणे तो पवित्रात्मा आयल्या शिवाय संपूर्ण स्वताक व्हरूंक तो वय आमकां तुवें देण्या रुपार दिल्या शिवाय वय कोणा खातीर ही भुरगीं मागोवंक खुशी व्हरता तांकां तें संपूर्ण सत कळीत जायना बापा तुज्या पवित्र आत्म्या मुखान तें संपूर्ण सत तूं तांकां कळीत कर तुजी वळख तांकां कळीत कर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदार म्हणून तांणी कशें समार्याच्या लोकांनी ताका स्विकार केलो असो संवसाराचो सोडवंदार म्हणून तशें तांणी तुका आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोडवंदार म्हणून संपूर्ण तरान स्विकार करूंक आनी सगळीं स्वता मिस्तर गुट तुज्या उतरा मुखान जाणा जावंक भक्तीपणान भावार्थान तुज्या पांया ताळे येवन वय तुवें ताका दिल्ल्या देण्या मुखान तुका हरसूंक नावाडूंक वाकाडूंक तुजी सेवा करूंक कोणा खातीर ही भुरगीं उबी रावल्यांत त्या सर्वांक वेगळीच संपूर्ण तरान तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख तुवें बसयल्या त्याच पवित्र आत्म्या द्वारीन तूं तांकां वेगळीच फाव खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकूळ तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा सगळे बसात या दिसांनी भुरग्यांच्यो परीक्षा जावन आसात आनी मुखल्या दिसांनी वेगळी जावच्यो आसात त्या भुरग्यां खातीर तुमी आवय बापायनी घरच्यांनी कुटुंबाच्यांनी उबे रावयेत भुरगीं आसा जाल्यार तांकांय उबें करात कोणाच्यो परीक्षा आनीक जावंक आसात बरोवंक आसात तांकां देव जानवाय दिवन दी सर्गीची जानवाय दिवन दी कितें बरें कितें वायट मेळ्ळी समजून तांकां दिवन दी मात न्ही हें संवसारी शिकप तांकां वय देवाचो वाटो दाखोवन दिवंक देवाची खुशी तांकां कळीत करूंक पवित्र पुस्तकांत असलें सता मिस्तर गोट सोदून काडूंक ती जानवाय तांकां उपकारा पडोवन दी देखून परीक्षा बरोवंक वेच्या सर भुरग्यां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता वय बापा सगळी जानवाय तुज्या तावन ती येता कित्याक तुज्या सवय ती आसा कोणाक जानवाय तर जाय तर तांणी तुका उलो मारी जाय तुजे तावन ती घे जाय देखून कोण परीक्षा बरोवन आसात ह्या बरोवंक तयार करनासात त्या भुरग्यांचे तुजी वय सम्या काकळूत दाखय बापा वय तांकां तुजी ती स्वताची जानवाय पयलें दी सर्गीची जानवाय तांकां पयलें दी कितें बरें कितें वायट मेळ्ळी ती जानवाय तांकां बरें पयलें दी सम्या वय तुका वळखोवच्या खातीर ती जानवाय पयलें दी आनी त्या आवरवीं ती जानवाय जोडल्या तांची मनां वय नितळ जातात मात्र न्ही ह्या संवसारी जानवायेंत कितें बरें आसा वायट आसा म्हळ्यार तांकां कळीत जाता आनी त्या जानवाय वरी तांकां आनीक मुखार बरें करूंक तांकां वाट उक्ती जाता देखून वय परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यांक वय सम्या तुज्या त्या आशिर्वादांनी भर कोरप्यान तूं भर सर्गीच्या जानवायन तूं भर आनी सताचो खाळो तांचे असलें भें भिरांत खावजेनी आकांत कितें उणेपण आसा वय जावं पर परीक्षेची भिरांत आसा जाल्यार तांच्या तावन ती खाड आनी तुका उलो मारूंक तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडून स तांच्या परीक्षांनी बऱ्यांतलें बरें वय ताणें जानवाय आपणावन ती सारकी भरोवंक आनी त्या वरी तांकां बरो फुडार तांणी जोडूंक तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकूळ तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा सगळीं बसात कोणाक कसली पिडा आसा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा ती पिडा गुंजावच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता तुमकां ती पिडा ना जाल्यार कोणाक कसली पिडा आसा तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या भायल्या विश्व्यांची ह्या भितरल्या विश्व्यांची खंयची कसली पिडा आमच्या कुडीक दोसता हे आमचो जिवाक बाधा काडटा हे आमचो आत्म अस्कत करता तुमकां कळीत आसा मानसीक पिडा गी कुडीची पिडा गी कुडीच्या भितरल्या विश्वांची पिडा गी ह्या जिवाक संबंद जाल्ली पिडा गी ह्या आत्म्याक संबंद जाल्ली पिडा गी खंयची ती पिडा कोणाक दोसता ती सर पिडा वय जावन वयस जावन आसलो
आशिल्लो जेजू ह्या घडये वय ताजे उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलें म्हणटा तुज्या आल्या पाल्या वरवीं न्ही तुज्या उतरां वरवीं आमी गुंजता म्हण देवाचें उतार सांगता मात्र न्ही देवाक वळखल्ल्यांक वय देवूस ताजे उतार धाडन गुण करता म्हण देवाचें उतार सांगता देखून ह्या घडये कोणाक खंयची पिडा दोसता म्हणल्यार सरस्प्रा बापा कळीत आसा तसो आमचो घडणार देखून आमच्या भायल्यान भितरल्यान आमच्या कुडीच्या खंयच्या विसव्याक कसलें उणेंपण आसा हें सगळें ताका कळीत आसा देखून बापा आमची हर एकल्याची तूं खाकळूत कर आमचे ते असले सर्ताची पिडा तूं उमटून काड तुज्या पुता जेजूच्या अमल रक्तान आमकां धुवन काड तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळा पर्यंत आमचे ते असले अस्कत काय कुडीच्या विसव्यांचे अस्कत काय या कुडीच्या भितरल्या विसव्यांक संबंधली खंयची ती पिडा आसा तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या थळापर्यंत रक्तान ती आसा मांसान ती आसा हाडांत ती आसा ह्या खंयसर खंयचे शिरांनी ती आसा तुका कळीत आसा बापा देखून ह्या घडये हवय तुजे वर्त्या खाकूळ देना आमकां हर एकल्याक आनी कोणा खातीर कोणाचो उडास कान आमी मागता तांकां सर्वांक तूं आपड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान तांकां धुवन काड सर आमची पिडा तूं घून कर म्हणून आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकून तुझी दाखय जेजू मोगाळा ससाय तुझी मागता जेजू दयाळा. ह्या घडये सगळे आमी देंबी घालया जशें नितळ उदकाक एक मेरू अत्रेकता तशें त्याच जिविताच्या झरीक आमी अत्रेगान वय गव्यांक घेत जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आश येता तशें तुज्या मोगाक हांव लाल येता समिया म्हणून. नितळ उदका जरी एक मेरो आशे ताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशे नितळ उदका जरी एक मेरो आशे ताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. तशे नितळ उदका जरी एक मेरो आशे ताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशे नितळ उदका जरी एक मेरो आशे ताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशे नितळ उदका जरी एक मेरो आशे ताते तशे तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर आमी मागल्या सर त्या सावांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगासर येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपा सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया. कितले बरे नाव ताचे सोम्याचे नाव सगळो लोक ताका सगळ्या गांवांत संसारार ताचे नाव सदा सदैव जावं. रस्ता माथा वाकडून ते कोणते ताका सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया.